लागीं कोणी आसा जाल्यार भूक बी लागल्या जाल्यार तवशांनी एपलान मसालो घातलो तो कसलो घालून खाता ते फ्रुटांक फळांक ते मसालो लावन खाता न्ही ते पाकीट हाडलेले आसा पतंजलीचे ते आतां एपलाचेर घातला मसालो आनी तवशेचेरूय मातसो पडला आतां हे पोटान घालता आनी रांदूंक वयता मागीर तुमकां भूक लागल्या जाल्यार येया एक एप्पल आनी तवशीं आसा दोन हाडलेली 2 एप्पलां 2 तवशीं चला मागीर आमी रांदूं या जेवपाकूय रावा पयसल्यान बी येयला जाल्यार म्हाजे एप्पलां तवशीं म्हारग रे बाबा गर्मेन कांय खावंक जायना पण भूक लागता पोटाक पयसो पळोवन कितें जातलें भूक वयतली लास्ट मोडचेच पडटा न्ही 500 रुपया व्हरून भाजयेच्या गाड्यार घालता म्हणटा हाडटा सामान तितलें जाय तें जाय आतां तवशें आनी एप्पल खावन ताकत येतली मागीर रांदप म्हाका भूक लागता कोण आसा दिणारो विचारणारो सुद्दां रातचें जेवण आसतना हांव उपाशी न्हिदता म्हाका कोण उठून जेव म्हणणारो ना मागीर दुसऱ्या दिसा भायर म्हटलें तें मनजातीक तेंच्या नशिबान आसता ते हांव उपाशी न्हिदलें काय चला म्हाका लायक करा आनी वयर काडा व्हिडिओ पळोवन हांव कितले कश्टान जगता घामाच्यो पावळ्यो म्हाज्यो त्या गाड्यांतल्यान येता म्हणसर घरा कडेन जेल मागले जेल दिना थंड उदक मागल्यार तें ना एक दुकान बंद आसा सोडा बी हाडून पितले जाल्यार सरबत करून लिंबू सरबत सोडाचें दुकान बंद आसा गाडो म्हणटा गाडो आमी